आता खबर विस्तारान दे देंडलो देंडल्या पावस शेणलो ही उतरां शारांनी शेणल्यात आणि गांवांनी गावठी गायी वचून संकरीत गायी येयल्यात. तीच गत देंडल्यांची. आमचे कडेन आदले पिळगेचो प्रतिनिधी हरिश्चंद्र भोमकार आणि आताचे पिळगेचो प्रतिनिधी संतोष भोमकार उलयलो. खांडेपारच्या मुड्डेकारांनी जशी देंडलो भोंवडावपाची प्रथा चालंत दवरल्या तशीच गोठ्यात शेणाचे गोठे घालपाची परंपरा पेडणेकारांनी सांबाळ्ळ्या. ही परंपरा सांगपाक नवी पिळगी फुडें आयल्या. हीच पिळगी आता गोरवा पाडवो देंडलो आणि गोठो राखतली अशी आस्त दवरूं येता. पाडवो गोरवांचो हक्काचो सण. आयज गोरवांक सुटी मेळटा एका दिसाची, पूण हक्काची. गायी म्हशी पाडेरेड्यांक रंगोवन सजोवन रानामळार चरपाक सोडटात. आयज पाडव्यांक जोताक बांदिनात, सक्तीची लीव दितात. आयज तांचें राज्य. तांणी जाय थंय भोंवपाचें. 5 वर्सार चरव मेळ्ळोच जाल्यार मना काळजा सावन चरपाचें. सावयवेरेचो जाणटो हरिचंद आमचे कडेन उलयतालो. त्याच वेळार बॅकग्रावंडाक गोरवां हांबेतालीं. हो देखाव काळजाच्या कुरकुटात सांबाळून दवरपा सारको. कित्याक तर हें हांबेवप ह्या फुडें धेंडल्यावरीच शेणपाच्या मार्गार आसा. धेंडल्याची हें करता पुजा करून आमी एक शेणाचो धेंडलो म्हणून करता आंगणान थंयसर. आनी थंयसर धेंडलो घेवन नाचता भुरगे. देरे धेंडल्यो धेंडल्या पाव शेणल्यो अशें करून. पयलीं कृष्ण हें अशें करतालो. आतां गांवांतले भुरगे कृष्णाची मुर्ती घेवन नाचता सगळ्या गांवांनी. आयज पाडवो म्हणजे एक गोरवांचो एक हे सण, मोठो उत्सव. तो अख्ख्या गोंयभर न्हू अख्ख्या भारतान साजरो मनयता. पुणून गोंयान एक आगळो वेगळो पाडवो जाता. पाडव्याचें वैशिश्ट्य खूब आसा की आमचे जाणटेले प्रत्येक घरान हांगा गोरवां आसतालीं. आयज ती परंपरा मातशी लुप्त जायत गेल्ली आसा. पण ही गांवांनीच अशी परंपरा अजुनूय चालू आसा. शहरांनी हें वेगळेपण पळोवपाक मेळना. गांवान थोड्याच गांवांनी हें आतां जे पाडव्याचो जो सण आसा तो मोठ्या दबाज्यान मनयता. तशेंच आमचे सावयवेऱ्या वाठारान आयज भोमकार फॅमिली जी अजुनूय तेंची पुर्वजाची परंपरा तशीच चालू दवरल्या. आयज भोमकार फॅमिलीन पयलीं तेंच्या आज्याच्या टायमार ते तेंचो बापूय तेंचो आतां 4 पिळग्यो जाल्यो ते गोरवांची परंपरा चालू दवरल्या तेंच्यांनी. पाडवो म्हणटकूर एक 4 दीस तेंचो उत्सव कसो ते मनयता. 4 दीस पयलींच ते पाडव्याचे तयारीक लागता. आनी आपली गोरवां जी थोडी दोंगरार भोंवपाक वयता तांकां ते 4 दीस पयलीं हाडून हांगा गोठ्यान बांदून दवरता. आनी ज्या दिसा पाडवो त्या दिसा तेंची पुजन करता. गोणे बांदता तांकां गळ्यान आनी एक तेंच्या आंगार वेगळे एक माग करून एक वेगळे तेंचो सण मनयता ते. आयज भोमकार फॅमिली कडेन पयलीं गोरवां आशिल्लीं, मागीर आज्या टायमार गोरवां आशिल्लीं. मागीर जेन्ना भोमकार ह्या महेश भोमकाराचो जो वडील आसा तो ताका तेज्या मावळच्यान एक गाय मेळयली दिल्ली ताका. आनी ते गाय वयल्यान आयज तेंगेर कितलीशीच गायो आसा, म्हशी आसा. आनी ह्या म्हशीचेर तांकां व्हडलोसो फायदो जायना म्हणटा ते. पण गायो आसा, गायो तेंच्यांनी पयलीं गांवठी गायो आशिल्ल्यो. गांवठी गायांचेर तांकां व्हडलोसो फायदो जायनासलो. म्हणटकूच तेंच्यांनी क्रॉस ब्रिडींग करून आयज तेंच्या पासून तांकां भरपूर दूदूय मेळटा, फायदोय आसा. आज्याक आमी नको म्हणून बापायचे मस्तीक हातून गोरवां आसली आमचे कडेन एक थोडी 10-12. मागीर ती बापायन विकली अशें भुरग्या. त्या नंतर आमी एक म्हस घेतली. एक गाय दिली मावळेची म्हाका म्हणल्या. आनी तेंची आतां कितकीशीच पळय जाल्या न्हू तेंचो हिशोब ना असो जाला. कितें विकतात, कोण मरतात आनी आसा. म्हळ्यार आतां भरपूर वाड जावन आतां 30 आसा म्हशी आनी 31 गोरवां. पयलीं हांव पळयतालो. आतां म्हाज्या नजर म्हणून मुगेलो भुरगो पळयता. नातवांकूय बी उमेद आसा ती ते बी पळयता. तशेंच सगळें चल्लां. म्हणजे हें हांवें म्हागेल्या बापायक सुद्दां सांगलें की फाटल्यान केले भुरगे आसतले, नातू आसतले, सगळे हे तुगेले चलयताले अशें म्हणून. तेजे कडेन पयलीं पासून म्हणजे गोरवां आशिल्लींच बापायच्या हेचे कडल्यान सुद्दां. आतां बापाय कडेन जायना, हांव पळयता.
म्हज्या फाटल्यान जे म्हज्या भावाचे भुरगे आहा तांकांय बीन उमेद भरपुरी हें करपाची. म्हणजे आतां हें आहा न्हू 4 दीस पयलीं ते हें करता तयारी, पाडवो केन्ना आपूण हेजी पुजा करतलो तेजी पुजा करतलो अशें जालो. पयलीं आमचे कडेन एक गाय आशिल्ली, आयज आमचे कडेन 31 गोरवां आसा गायो आनी म्हशी. एकूच मामान दिल्ले तितूंतल्यान. आनी आमी तांकां बरे भशेन सांबाळटा, सगळ्यांक हाडटा. पाडव्याक म्हणल्यार खंय तरी उरलीं जाल्यार आमी हाडटाच आनी तेंची पुजा करता. ते परवडनाशिल्ली म्हणून हांवें कितें केलें, गांवठी गायो आमच्यो आशिल्ल्यो न्हू तांकां क्रॉस ब्रीड करून जर्सी गेल्यो आनी दुधाक चड लावन तशें करून तांकां आतां प्रॉफीट. जाल्यार गांवठी गाय हें प्रॉफीट ना. सावयवेरेचो पाडवो जाणा जावन घेतलो. आतां पळोवया मुरडी खांडेपारचो धेंडलो. मुरडी खांडेपारा वाड्यार घराघरात धेंडलो भोंवडा येतात. धेंडलो भोंवडापा फाटली दंतकथा सूरज गरडान सांगपाचो यत्न केलो. ताणें मुड्डी वाड्यावेली परंपरा सांगली आनी ही परंपरा सांबाळपी भुरग्यांचें कौतुकय केलें. म्हणजे मुड्डेरच्या लोकांनी ही पयलींची परंपरा आसा ती चालू दवरलेली आसा. आतां प्रत्येक ठिकाणी वचत पळयत जाल्यार गोरवां येना. आनी गोरवाचो म्हणजे हो आयचो पाडवो म्हणटा तो पयलीं म्हणटा ती गोवर्धनाची पुजा करताली. जेन्ना अशें दंतकथान सांगता की पयलीं इंद्रदेवान खंय बरो कोप केलो तेन्ना उदक खूब येयलें. तेन्ना कृष्णान खंय ते दोंगर उचललेलो, एका बोटान उचललेलो आनी हांकां सगळ्यांक हें केलें आनी ताका लागून गोवर्धन हेची पुजा करता. आनी सगळ्या गांवांत लोक कितें करता, प्रत्येक घरा मुखार गोबर म्हणजे शेणाचो असो एक गोठो तयार करून म्हणजे गोवर्धन पर्वत कसो करता आनी ताची पुजा करता. आनी पुजा केल्या नंतर सगळे पुजा केल्या नंतर दनपारची तांकां एक शिदोरी म्हणून दवरतात थंयसर आनी शिदोरी ती व्हरता आनी रानान वयता आनी ते सगळे एकठांय बसून जेवता. ते अशें ते रानान वयता आसतना तो शिदोरीचो कितें लोक पळय घरान कितें दिता तेजे गोडशें करता आनी कितें तरी नैवेद्य करता आनी ती थंय बसून सगळे एकटे बाल गोपाळ आसा ते सगळे तरेन एक बसून येता. आनी खरेंच आतां ही परंपरा ती लुप्त जायत वयता. तरी आसतना म्हाका खरेंच आनंद आसता ही परंपरा, ही जाणट्याची परंपरा ही आजून मेरेन ह्या भुरग्यांनी चालू दवरतली आनी ह्यान फुडें ते चालू दवरतली. आमचो हो 10 जाणांचो मुड्डे वयलो देडलो आनी पारंपारीक पाडवे दिसा आमी हो देडलो आमी आमचो भायर काडटा. तशें आमी सकाळ फुडें मांडा वयल्यान आमी आमचो देडलो चालू करता. तशें आमी पयलीं आमचो मान भटा तेच्या उपरांत आमी आमचे वटणार वयता रानान थंयच्यान आमी देडलो आमच्या वाड्याभर आमचे मुड्डेर वाड्यार सगळे आमी देडलो पळयता. तशेंच भोंवडो आमी दनपार जाले उपरांत सांजेच्या वेळार आमी देडलो व्हरता आमी रानान. थंय आमी आमचे गोडशे शिजयता आनी आमच्या देवाक नैवेद्य करता आनी आमी हो देडलो थंयच्यान आमी सोंपयता आनी मागीर आमचे परत हाडून मांडार सोडटा दवरतात. प्रत्येकाच्या घरान भोंवतात तुमी? प्रत्येकाच्या घरान भोंवता. प्रत्येकाच्या आमचे जे वाड्यार जी घरां आसा पळय न्ही प्रत्येकाच्या घरान जे कितें तळी दवरतात ती आमी घेता आनी तेंच्या घरान देडलोचें कितें म्हणटा आनी आमी येता. केन्नाच्यान करता तुमी हो देडलो? ते जाणट्यांनी आमची परंपरा चालून दवरल्या. भरपूर वर्सां जालीं, कितलीं वर्सां जालीं आतां जातलीं भरपूर वर्सां. ती जाणट्यांची परंपरा पळय ती आजून परी हे आमचे भुरगे सगळे जमोन वेवस्थीत तरेन आमी हे देडलो चलयता आनी अशेंच फुडें तरेन ल्हान भुरगे आमी बरे भशेन शिकयतले आनी असोच देडलो आमचो फुडें अशें चलयत दवरतले आमी. देडलो तुमी करता त्याच बरोबर पाडवो आसा तो पाडवो तुमी करता जावं गोरवाची पुजा अशें कितें जाता तुमच्या हातून? हय, थोड्या घरांनी आमचे जी गोरवां आसा पळय न्ही तेंच्या गोठ्यांनी जो पाडवो जाता तशें ते पाडव्याचे निमतान जी नाल्ल फोडटा ती वळी घेवन आमी आमचे देडल्या वांगडा आमी वळ आमचे रानांत थंय वळ म्हणा थंय आमी वयता आनी थंय नैवेद्य करता आनी सगळ्यांक वाडटा भुरग्यांक. बलिप्रतिपदे गोरवांचो पाडवो मनयतात. आतां जे देखावे पळयतले ते शारी वाठारांतले आयचे पिळगेन पळयल्ले आश्चर्यच नात. गांवांतय गोठ्यांत शेणाचो गोठो घालपाची पद्दत साप्प उणी जाल्या, पूण पेडणे सारकिल्ल्या वाठारांत ती अजूनय सांबाळ्ळ्या. ताची म्हायती दितात समीक्षा आनी मंजेरी सावळ देसाय. आमी हांगा एक गोठो तयार केला, त्याच्यात आमी चूल तयार केल्या तेतून आमी जेवण करपाक कशें केलें ते दाखयलें तुमकां घालून. मागीर हांगा आमी एक रगडो तयार केला. ते पयलींचे लोकांक रगड्यार वाडटात ते तशें दाखयलें हांगा. मागीर हांगा जाते तयार केले. हे जात्यार आमी दळपाक कशें पयलींचे लोकांक दळीत आसले ते दाखयले. हांगा फातर तयार केले. मागीर हांगा ओटो दाखयलो. जेवण सगळें काडून उतरून दवरता ते दाखयलें. मागीर ह्या रुमांत आमी एक डायनींग केलें, डायनींग टेबल. मागीर खुर्च्यो दाखयल्या तेका सायडीक. एक सोफा तयार केला आणि मागीर आमी ह्यो मागीर तयार केला दिसता तयार केला. गोठ्याक मदीं आमी तांकां गवात बीट घालता ते दाखयला. मागीर ते कार्टांचे बैल तयार केला.
बैल केले मागीर ते भायर आमी अशी तुळस दाखयली, कार्टाचे बैल तयार केला आणि गवन दाखयले. मागीर तशेंच आमी भायर हांगा एक तुळस घेतले. तुळस दाखयल्या उपरांत मागीर हांगा एक आमी गाय दाखयल्या शेण वचपाची. मागीर आमी हे बैल दाखयले 2 आणि हो आमचो राखणो. तो राखण करता आमच्या गोठ्याची, तो हो आमचो राखणो. अशा प्रकारे आम्ही हो गोठो तयार केलेलो आसा. सकाळी तेंची गायींची पुजा केली, तांकां पोळे दिले, तेंचेर वाटये काडल्या हांगाचेर सगळे. आणि मागीर सगळे पुजा जाल्या उपरांत आतां आमी तांकां नैवेद्य दाखयता. जो दिवाळी पाडवो जाका बलिप्रतिपदा म्हणटात तो आज आमी हांगा साजरो केल्लो आसा. तुम्ही पळयल्ले आसत की आमी ह्या गोठ्यान आमच्या गायच्या गोठ्यान शेणाचो गोठो जो आसा तो हांगा घातलेलो आसा. तशेंच ह्या दिसा ही परंपरा आमच्या पुर्वजां पासून हांगा चल्लेली आसा ती आमी आयज फुडें व्हरतात. तशेंच आयज आमी सकाळी उठून ह्या सगळ्या आमच्या गायींची पुजा केल्ली आसा. तेंची पुजा करून तेंकां पोळे खावपाक दिवन तेंच्या आंगार पिठाचे जे डिजायनी करून तशेंच तेंचे शिंगार रंगोवन आमी हो जो सण आसा तो मोठ्या उमेदीन आमी हांगा साजरो करता. आयज आमच्या गोठ्यान ना म्हटल्यार एक 35 नग गायींचो आसा. तशेंच आमगेर म्हशी आसा आणि ह्या सगळ्यांची आमची फूल फॅमिली जी आसा ती ह्या सगळ्या गायींची उपासना तशेंच त्यांची सेवा सदां करतात. त्याच प्रमाणे आमी हो जो गोठो आसा तो हांगा आयज तयार केल्लो आसा. तो म्हटल्यार दिवाळीच्या सणान जो मेन उत्सव आसता तो म्हणजे दिवाळी पाडवो जो आमी हांगा आयज साजरो केल्लो आसा. आतां हो जो गोठो आसा तो केल्या उपरांत रातची 3 वेळेर आमी ह्या गोठ्याची व्हरून तुळशी कडेन व्हरून तेजी एक तुळस तयार करतात आणि ती तुळस काडून मागीर सकाळच्या टायमार आमी त्या तुळशीचे जे शेणी आसात ते थापतात.